नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. सुर्ला गांवांत देशांतलो पयलो स्वयंचलीत जलसिंचन प्रकल्प चालीक लायिल्लो आसून ताचो योग्य पद्दतीन वापर करून शेतकामत्यांनी शेती उत्पादनाच्या बाबतींत एक नवो आदर्श घडोवन हाडचो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. भलायकी आनी शार उदरगतीच्या नदरेंतल्यान मुरगांव मतदारसंघ केन्नाच फाटीं उरचो ना अशें उतर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलां. गोंयची पयली अध्यात्मीक क्रूज बोट फाल्यां 10 मार्चाक मांडवी न्हंयेंत सुरू जातली. राज्यांत सगळ्यांचो उर्बे उमेदीची आनी खोशयेची परब आशिल्लो शिगमो काल सावन सुरू जाला. अंदू वर्साचो साहित्य अकादमीचो पुरस्कार कोंकणी लेखक मुकेश थळी हांकां काल खाशेल्या सुवाळ्यांत नवी दिल्लींत भेटयलो. आतां पुराय खबरो. शेतकाऱ्यांचे प्रश्न आनी समस्या लक्षांत घेवन आधुनीक तंत्रगिन्यानाच्या आदारान खाणपिठांतलें उदक शेती खातीर वापरप सुरवात जाल्या. स्प्रिंकलर्स तशेंच हेर माध्यमांतल्यान स्वयंचलीत पद्दतीन खाणपिठांतलें उदक शेती खातीर उपलब्ध करून दिवपी देशांतलो पयलोच प्रकल्प आसा. सांखळी मतदारसंघांतल्या सुर्ला हांगासरलो हो प्रकल्प देशांतल्या हेर राज्यां खातीर आदर्श थारतलो. ह्या प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान शेतकामत्यांनी शेतींत आधुनीक तंत्रगिन्यानाची साथ धरून पडीक आशिल्ल्या जमनीची हरीत क्रांती घडोवपाचे बाबतींत विचार करपाची गरज आसा अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. सुर्ला सांखळींत जलसंपदा खात्याचे वतीन 4 कोटी रुपया खर्च करून खाणपिठांतलें उदक शेतींत पयलो स्वयंचलीत पद्दतीचो प्रकल्प सुरू करून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं उक्तावण जालें. हे वेळार मुखेलमंत्री वांगडा मुखेल अभियंते प्रमोद बदामी, शैलेश पोकळे, नरेश पोकळे, विनोद भंडारी, किशोर भावे, कालिदास बर्वे, सरपंच साहिमा गावडे, विश्रांती सुर्लकार, बोला खोडगेणकार आनी फिनोलॅक्स कंपनीचे अधिकारी तशेंच शेतकामती हजर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मुखार सांगलें की सुर्ला गांवांत देशांतलो हो पयलोच स्वयंचलीत जलसिंचन प्रकल्प आसून ताचो योग्य पद्दतीन वापर करून शेतकामत्यांनी शेती उत्पादनाच्या बाबतींत एक नवो आदर्श घडोवचो. गांवांतल्या सगळ्या शेतकामत्यांनी हे येवजणेचो लाभ घेवपाक जाय. मुखेल अभियंते प्रमोद बदामी हांणी आधुनीक सिंचन योजना प्रकल्पाची माहिती दिली. सरपंच आनी पंचायत मंडळ तशेंच ग्रामस्थांनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे उपकार मानले. बाबलो नाटेकार हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन आनी उपकाराचें उलोवप केलें. भलायकी आनी शार उदरगतीच्या नदरेंतल्यान मुरगांव मतदारसंघ केन्नाच फाटीं उरचो ना अशें उतर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलां. आमदार संकल्प आमोणकार हांणी आयज सकाळीं मुरगांव मतदारसंघांत वैजकी शिबीर घडोवन हाडिल्लें. मुखेल सोयरे म्हूण मंत्री राणे हाजीर रावपाचे आशिल्ले पूण अचकीत काम आशिल्ल्यान ते हाजीर रावपाक पावले ना. मोबायला वरवीं शिबिराचें उक्तावण करून हाजीर आशिल्ल्या मुखार उलयतना मंत्री राणे हांणी सांगलें की उदरगतीच्या मळार मुरगांव खूब फाटीं आसा. मुरगांवच्या उदरगती खातीर आमदार आमोणकार करता ती तोखणाय करपा सारकी आसा. ताची मागणी विचारांत घेवन सरकारान मुरगांवांत 20 खाटीचें हॉस्पिटल तशेंच डायलिसीस सेंटर उबारपाक सरकारान मान्यताय दिल्ल्याचें जाहीर केलें. आमदार संकल्प आमोणकार तशेंच गोंय वैजकी महाविद्यालयाचे डीन डॉ शिवानंद बानेकार हांची ह्या वेळार उलोवपां जालीं. सुमार 600 जाणांनी ह्या शिबिराचो लाव घेतलो. गोंयची पयली अध्यात्मीक क्रूज बोट 10 मार्चाक मांडवी न्हंयेंत सुरू जातली. तपोभुमीच्या अध्यात्म महोत्सवा वेळार ह्या उदका सफरीचें उक्तावण जावन वेगवेगळ्यो आध्यात्मीक आनी मन रिजवणेच्यो कार्यावळी जातल्यो अशी माहिती श्री क्षेत्र तपोभुमीच्या जाळवणदारांनी सांगलें. मांडवी न्हंयत पयली अध्यात्मीक क्रूज बोट भोंवडी बेगीनूच सुरू जातली आनी हे विशींचो पायलट प्रकल्प पर्यटन खात्याच्या जोडपालवान चालीक लागला. ही क्रूज पर्यटन बोट बेगीनूच अस्तित्वात येतली आनी तपोभुमी अध्यात्म महोत्सवा वेळार पणजे हे बोटीचें उक्तावण जातलें. हे विशीं माहिती दितना तपोभुमी अध्यात्म महोत्सवाचे प्रचार मुखेली फोंडू आश्वेकार हांणी सांगलें की गोंयभर ताचो अध्यात्म महोत्सव सुरू जाला आनी ताचोच एक वांटो म्हूण गोंय दर्या सफर ही अध्यात्मीक क्रूज बोट भोंवडी सुरू जातली. हे बोटीचें फाल्यां 10 मार्चाक सांजे 4:30 वरांचेर मांडवी जेटीचेर उक्तावण जातलें. हे बोटीचेर खेळां आनी मन रिजवणेच्यो कार्यावळी, संगीत सुधा, भौशीक हनुमान चालिसा पठण आनी संत उद्बोधन सारकिल्ल्या कार्यावळींची उपस्थितांक मेजवानी दितले अशें आश्वेकार हांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द ईडीएम चॅलेंज नांव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून
नामना जोडपाची संद वगडावू नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. राज्यांत सगळ्यांच्या उर्बे उमेदीचो आनी खोशेली परब आशिल्लो शिगमो काल सावन सुरू जाला. चवथ, दिवाळी, होळी ह्यो परबो गोंयच्या सगळ्या परबां मदल्यो एक. होळी आयतारा 14 मार्चाक जरी आसली तरी 12 म्हालांनी विविध सुवातांचेर शिगम्याक काल सावन म्हळ्यार 8 मार्च सावन सुरवात जाल्या. काल सावयवेऱ्या मांडावेले देवतेक गाराणें घालून आनी नमन करून परंपारीक शिगम्याक सुरवात जाली. शाळांतले गडे, ठाणेची घोडेमोडणी, झरम्याचो चोरोत्सव, मळकर्णेचो शेणी उजो, सांगेचो वीरभद्र हे गोंयचे शिगम्याचे फामाद उत्सव. गडे, घोडेमोडणी आनी चोरोत्सव येवपी कांय दिसांनी सुरू जातले. पिळगांवचे गडे 11 मार्च जाल्यार साळगडे 15, 16 आनी 17 तारखेर जातले. दर वर्सा प्रमाण अंदूय पर्यटन खात्यान शिगमोत्सवाच्यो तारखो जाहीर केल्यात. अंदू गोंयांत 15 मार्च सावन शिगमोत्सवाक सुरवात जातली. पणजे सयत सगळ्या शारांनी चित्ररथ मिरवणुको जातल्यो. साहित्य उत्सव ह्या साहित्य अकादमीच्या सुवाळ्यांत काल नवी दिल्ली कोंकणी खातीरचो साहित्य अकादमी पुरस्कार मुखेश थळी हांणी स्विकारलो. मुखेश थळी हांच्या रंगतरंग ह्या निबंध जल्या खातीर हो पुरस्कार फावो जाला. अंदू वर्साचो हो पुरस्कार स्विकारल्या उपरांत मुखेश थळी हांणी आकाशवाणीच्या प्रतिनिधी कडेन उलयतना सांगलें, साहित्य अकादमीचो कोंकणी खातीर आशिल्लो पुरस्कार काल हांवें अकादमीचे अध्यक्ष माधव कौशिक हांचे हस्तुकीं नवी दिल्लींत स्विकारलो. हेर भारतीय भासांतल्या 22 साहित्यिकांनी आपापले पुरस्कार घेतले. साहित्योत्सव कार्यावळ सध्या हांगा चालू आसा नवी दिल्लींत आनी दर दिसा वेगवेगळी सत्रां 5 सभाघरांनी जातात. तातूंत कवी संमेलनां, भासाभास अशा सत्रांचो आस्पाव जाता. काल सकाळीं मीट द प्रेस हे पुरस्कार प्राप्त साहित्यिकांचे कार्यावळींत हांव वांटेकार जाल्लो. नाटक हो साहित्यांतलो एक कठीण आनी आव्हानात्मक प्रकार आसा अशें हांवें म्हज्या उलोवपांत सांगलें. आयज सकाळीं लेखकांनी आपापले अणभव, आपापल्यो साहित्यीक प्रेरणा ह्या विशीं उलोवपां केली. खास करून बरी गजाल म्हळ्यार ह्या कार्यावळींत मोठ्या प्रमाणांत हांगाचे म्हणजे दिल्लीचे विद्यापिठांतले विद्यार्थी लेगीत वांटेकार जातात. गोंय सरकाराचे राजभास संचालनालय आनी गोंय कोंकणी अकादमीन फाल्यां कविता उत्सव कार्यावळ आयोजीत केल्या. ज्ञानपीठकार रवींद्र केळेकार आनी दोतोर मनोहरराव सरदेसाय हांच्या जल्मशती वर्सा निमतानची ही खाशेली कार्यावळ केरी 70च्या विवेकानंद ज्ञानमंदीर हायस्कूल सभाघरांत जातली. कार्यावळीचे मुखेल सोयरे म्हूण ठाणे सरकारी माध्यमीक शाळेचे प्राचार्य काशीनाथ नायक हाजीर आसतले. कोंकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत, गोंय कोंकणी अकादमीचे कार्यकारी वांगडी गोपीनाथ गांवस, विवेकानंद शिक्षण संस्था अध्यक्ष नामदेव अर्जुन गांवस मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. ह्या कविता महोत्सवांत शाळेचे विद्यार्थी डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांच्या कवितांचें सादरीकरण करतले. तशेंच कांय आमंत्रीत कवी आपल्यो कविता सादर करतले. कवी रवींद्र केळेकारांचे साहित्यीक योगदान तशेंच तांच्या जिविताचेर आदारिल्ले टेलिफिल्म लेगीत विद्यार्थ्यांक दाखयतले. फेब्रुवारीच्या निमणे सप्तका सावन गोंयांत तापमान वाडत आसा. मार्च म्हयन्यांतले पयले 10 दीस तापमानांत वाड चालूच आसा. 8 ते 10 मार्च ह्या दिसांनी गोंयांतलें हवामान उश्ण आनी दमट आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान प्रगटायला. ते प्रमाण ह्या 3 दिसां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. हाकाच लागून मार्च म्हयन्याच्या पयल्या 10 दिसां खातीर उश्णतायेचो येलो अलर्ट जारी केला. हवामान खात्यान जाहीर केल्ले प्रमाण मार्च ते मे म्हयन्यांत चडांत चड तापमान सरासरी परस चड आसपाची शक्यताय आसा. फुडले अशेच म्हयने आनी अशीच वा ताचे परसूय चड उश्णतायेक फुडो करचें पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. फुडले 7 दीस गोंयांत चडांत चड तापमान 35 ते 37 अंश सेल्सियस मदीं उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. मजगतीं राज्यांत वाडत आशिल्ल्या तापमानाक लागून भलायकी खात्यान जतनाय घेवपाचो सल्लो दिला. राज्यांतल्या खाजन जमनीची राखण आनी संवर्धन हो प्रश्न राज्य सरकारान गंभीरतायेन घेतला. हे संबंदी कायदे सरकार करतले अशें पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी स्पश्ट केलें. खाजन जमनीची राखण आनी संवर्धन करपा विशीं सरकारी कर्मचाऱ्यां खातीर पणजेंत घडोवन हाडिल्ल्या कार्यशाळे वेळार पत्रकारां कडेन ते उलयताले. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. सुर्ला गांवांत देशांतलो पयलो स्वयंचलीत जलसिंचन
प्रकल्प चालीक लायिल्लो आसून ताचो योग्य पद्दतीन वापर करून शेतकामत्यांनी शेती उत्पादनाच्या बाबतींत एक नवो आदर्श घडोवन हाडचो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. भलायकी आनी शार उदरगतीच्या नदरेंतल्यान मुरगांव मतदारसंघ केन्नाच फाटीं उरचो ना अशें उतर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलां. गोंयची पयली अध्यात्मीक क्रूज बोट फाल्यां 10 मार्चाक मांडवी न्हंयत सुरू जातली. राज्यांत सगळ्यांची उर्बे उमेदीची आनी खोशेची परब आशिल्लो शिगमो काल सावन सुरू जाला आनी अंदू वर्साचो साहित्य अकादमीचो पुरस्कार कोंकणी लेखक मुकेश थळी हांकां काल खाशेल्या सुवाळ्यांत नवी दिल्लींत भेटयलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.